वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो कालच्या व्लॉगान पयला आसता तुमी. काल हांवें खंय एंड केलो तोय दाखयता तुमकां. हांगा हांवें एंड केल्लो काल व्लॉग आनी हो पळय हांव यांश बसला. ही आतां बॅगां आमची वचपाची व्हरपाची. सो भायर सरले आमी आतां. सद्या जाले 4 आनी आतां वयतलीं मामागेर. फाटल्या बस सुशेगाद पयस वयता मरे. सो गायज आमी पळया बसली गाडयेन आनी कितले दिसांनी आयज 4 व्हिलरीन ट्रॅव्हल करता. आमी नाल्यार सदां उठोन ती फेजिनो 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 वाज येयलो म्हाका. सद्दां उठले गेले फोंडा बायक घेवन. आनी आयज मज्जा न्हू रे अयान. आनी आयज आनी तेवूय सांग तुका कोण कोणें म्हाजे ब्लॉग्स पळयल्या न्हू रक्षाबंधनाचे तेंकां खबर आसतलें. आमी अयांश आनी हांव दोगांच गेल्लीं. ती बीन बेतोडच्यान गेल्लीं तशी त्या रस्त्यान रानांतल्यान. खूब पावस पडले त्या दिसा आनी पावसांतल्यान आमी कशी कशी भियोन गेल्लीं. आनी आयज सुशेगाद वयता आमी. लास्ट आमी रक्षाबंधनाक गेल्लीं आनी आतां आमी आयज वयता भाऊबीजेक. पळया कितले गॅप आसा ते मामागेर. इतले दिसांनी वयता आमी. खंयच वचना घरानूच पडोन आसता आमी. खंयच भोंवपाकूय वचना खंय ना. फक्त आमचें कितें काम आसता डेली रुटीन तें चालू आसता. आनी म्हाका खंय वचपाकूय आवडना. म्हाका वाज येता खंय भायर सरप म्हणल्यार. पूण आयज मातसो मूड मातसो बरो जालो सो म्हाजो मामागेर वचपाक. आनी अयांश इतलो एक्सायटेड आसा न्हू मामागेर वचपाक. सकाळच्यान लागलेलो तो. कालच्या ब्लॉगान पळयला आसतलो तुमी. बायक बीन तेणें म्हाका सांगलें पिंक कलर ड्रेस हाड म्हणून, स्ट्रॉबेरी कलर ड्रेस हाड म्हणून. पूण म्हाका तो स्ट्रॉबेरी कलर मिन्स पिंक कलर आशिल्लो पूण तेका मातशी कितें तरी फॉल्टी आशिल्लो म्हणून हांवें तो घेवना. आनी पिंक म्हणल्यार असो सगळ्यांक चेडवांक पिंकूच घालता न्हू. आतां म्हणल्यार मातसो युनीक कलर घेवया. दुसरो कलर घेतलो तो तुमकां मागीर ब्लॉगान जेन्ना भाऊबीज जातली तेन्ना तें जर तेणें गिफ्ट तेन्ना फोडलें जाल्यार तुमकां दाखयता. नाल्यार मागीर तुमकां हांव दाखयता खंयचो तो. हांव व्हिडिओ दवरता तसोच खंयचो ड्रेस घेतला तो दाखयता तुमकां. आनी हांव फक्त रक्षाबंधन तितलेंच करता. आनी हांव वयता न्हू म्हणून मागीर अयांशाचें बीन तें मागीर वांगडाच थंयच करता रक्षाबंधन. मामाले चेड्याले चेडवालें तें आनी तें अयांशाक बांदता आनी हांव मामाले चेड्याक बांदता. म्हाका भाव भयणां कोण ना. हांव एकटेंच आसा. एक जीव सदाशीव. आनी मागीर भाऊबीज हांव पयलींच्यान करना ल्हान आसतनाच्यान. मम्मी म्हाका तेन्ना सांगतालें मागीर तूं जेन्ना मागीर लग्न जातलें तेन्नाच्यान स्टार्ट कर म्हणून. पूण म्हाका तें ऑकवर्ड कशें दिसता. म्हाका तर पयलींच्यान करूना न्हू. अकस्मात मदींच स्टार्ट कितें करपाचें म्हणून मागीर आसूं म्हटलें. आनी मागीर भाभीजी आसा म्हाजी तें म्हणपा लागलें आतां अयांशाक तेणें मुद्दम जावन तेणें सांगलें म्हाका जेन्ना तें भायर 1 वर्साचें जावन गेलें 1.5 वर्साचें कितें जालें आशिल्लें तेन्ना तें म्हणपा लागलें अयांशाक आपय भाऊबीज करपाक तूं काय करना न्हू सो तेका तरी करूं न्ही म्हणून. सो आमी पोरू बीन गेल्लीं. आमी पोरू बीन भाऊबीज केल्ली तेजी. अंदू इंस्टाग्रामार पळया लिंक जाय जाल्यार शेअर करता. हांव इंस्टाग्रामार व्हिडिओ सुद्दां घातलेलो हांवें भाऊबीजेचो अयांशाचो. आनी हे अयांशाचें सेकेंड ही भाऊबीज अयांशाची सेकेंड. सो एक्सायटेड आसा अयांश सामको एक्सायटेड आसा न्हू रे गिफ्ट दिवपाक बायक. पटाके रे तुगेलें हें पळया अयांशाले टी शर्टार ए आसा म्हणून हांवें टी शर्ट घेतलो अयांशाक. हें म्हाका फक्त तें ए आवडलें तेका लागून आनी सारकें जाता पूण तें टी शर्ट. सो आमी बेतोडच्यान येयलीं आतां. फोंड्या गेल्लीं आमी फोंडा पेट्रोल घातलें आनी अशीं चल्लीं आतां बेतोडच्यान वचपा. आनी काळोख केला पावसान आनी इतली गरमी जाता न्हू सांगूंक शकना हांव. इतली गरमी जाता. मामागे वयता. अयांश खंय वयता रे. मामागे वयता खंय अयांश पळया. सो गरमी जाली ती जाली आनी आतां पावस स्टार्ट जाला. सामको मोठो पावस पडटा आनी आतां AC चालू केली आनी बरें जिवा बरें दिसलें आतां थंड थंड. आनी अयांश अजून न्हीद येना रे. न्हीद जाता कर. सो गायज पळया हें रानांतल्यान आमी 2 व्हिलरीन गेल्ली. आमकां पयलीं संवय ना अशें रानांतल्यान वचपाची. हें सगळें रान लोकल जे आसा तांकां एक संवय आसतली जंगल. अयांश जाल्यार सामको भिल्लो तेन्ना. अयांश म्हाका मम्मा बेगीन रावनाका स्लो करनाका मम्मा चल बेगीन या अशें म्हणटालें. हांगा सगळें रान न्हू हें सगळें रान हेवटेन आनी गाडयो चुकोन येता खंय. पावस पळया कितलो मोठो पडटा तो हांगा. आनी फोंडा गरमी जाताली. आतां पडटा काय म्हणून देव जाणा. फुडेन त्या रस्त्यान गेल्ले फुडें गेल्ले हांव वाट चुकलेलें. मागीर परत फुडें गेलें आनी परत ह्या रस्त्यान येयलें मागीर. अयांशा आयज न्हीद येना नाल्यार दनपारच न्हिदतालो बरो. आनी न्हांवून बीन येयलें आमी. अयांशाकूय न्हाणयल्लो पयलीं. आतां म्हणल्यार मातसो न्हिदो म्हणल्यार तो गाडयेन सुद्दां न्हिदोना. तो सामको एक्सायटेड आसा मामागेर. आरे न्हिदलो मरे. न्हीद
एक्सायटेड आसा तो सामको मामागे वचपाक. कळ्ळें न्हू कितें म्हण कितें आयलें भितर सो लागीं पावत येयली आमी अयांशाक न्हीद येयली हेका लागून हांव तेका 2 व्हिलरीन चड भोंवून येयना मागीर तेका न्हीद बीन येता पयस जाल्यार ट्रॅव्हलिंग कोता येना म्हणून आमी रक्षाबंधना येयली तेन्ना रावली एक दीस कित्याक जाम जाता न्हू मागीर इतले ट्रॅव्हल करून मागीर वयतना मागीर हो म्हणलें झेमतलो म्हणून आमी एक दीस रावली आनी मागीर दुसरे दिसा आमी येयली घरा बायक घेवन. सो गायज पावली आमी पावत येयली ऑलमोस्ट पावली पळया चुकचाक चुकचाक चुक हो पळया समर्पण आश्रम खूप जाणांक खबर आसतलो गोवा समर्पण आश्रम तेजे ओपोजीट हे मामाचे घर आमगेले पळया पावत येतले आता. कोण कोण गोवा समर्पण आश्रमान पावला ती कमेंट करून सांगा म्हाका नाल्यार लायक करात. सो गायज पावली हांगा पळया हे पळया मामाले घर आणि आकाशकंदील पळया कितलो लांब गेलो दाखयता फोकस पडटा सारको काय बरं आकाशकंदील गेलो तो. शेपड्यो पळया कितले लांब आनी हांवें सामक्यो बारीक केले शेपड्यो. हो पळय दादो वयता. सो गायज हो पळया हो सुद्धा बरो जाला आकाशकंदील कितली लांब शेपड्यो आणि पळया झाडां बरी दिसता लायल्या ती. आमची गाडी गेली घरा आमगेले आणि आमी मामागेर रावतली आयज. पळया ह्यांच्या चालू जाल तेगे खेळ. पयली बिस्कीट खायो बिस्कीट खाई. किचनान सध्या पुलाव करता चालू आसा. पुलाव रेसिपी तुमकां खबर आसतली सो तुमकां आनी सगळे दाखयना हांव बेश्टे दाखयले मातशे थोडे क्लिप्स. पळय मरे तू मार. आता जाल्लो.
सस्पेन्स दवरलाय अजून दाखवना आशिल्लें कितें तें कसलो फ्रॉक घेतलो तो Bag war खंय वयतना